देवा आमच्या बापा, तुवें अगणीत कोणवळायेन संवसारान धाडलेल्या तुज्या पुता जेसून आपल्या रोगतान पास्कांचो गूट स्थापून दवरलो. तुजे कोणवळेचो उगडास धरून आमकां तुज्या चाकरांक पवित कोर आनी सदांकाल राख आनी सांबाळ. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. पळयात, म्हज्या चाकराक सूख बाग मेळटले. हांव ताका उबारतलो, ताका वयर काडटलो, ताका भोव व्हडतो करतलो. मनशाचें रूपूच ताका नासलें. नदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक थोटाक जालो. ताचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावतले, कित्याक कदींच सांगूंक नासलेली घडणी ते पळयतले आनी कदींच आयकूंक नासलेली वर्स ते देखतले. आमी आयकलां तें कोण सोतमालीत आनी सर्वेस्पराचें बळ कोणाक कळीत जाला. आमचे मुखार मुळांतलो उपसरला फांट्या सारको तो वाडलो. सुके कोरडे जमनींतल्या पाळा सारको आमी ताका देखलो. ताका सोबिताय ना, सुरूप आयना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेख पडना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट भोगलोलो. जांचे मुखार आमी तोंड धांपता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेबरवा कोत्तात, कोणूच ताका लेखिना. खरेंच म्हळ्यार आमचे कोश्ट ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो, देवान खास लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंताले. खरेंच म्हळ्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विदलो. आमच्या पातकांच्या बारान तो चिड्डलो. ताचेर खास पडलेल्या ताचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या घायांक लागून आमचे गाय पेकले आनी सगळीं शेळयां भाशेन जोळी मोळीशीं पडून गेल्या. कोण एकल्यान आपापली वाट दवरली आनी आमा समेस्तांच्या पातकांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तीन ताका वागयलो आसतना ताणें खालतिकायेन सोंसले आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक वता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तास्तल्या मुखार उगीच रावता तशीच ताच्याय तोंडांतली जाप सोडली ना. जबरदस्तीन आनी जोट्टी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. जिव्या मनशाचे प्रितमे वेलो ताका उमटून हाडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची खास लायली. नश्ट्या मनशा मदें ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मदें ताका फोण उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हळ्यार ताणें कदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कोश्टां दोगनांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बळीं दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायच्यान पळोवंक ताका फावो जातोलें. लांब वक्त भोगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी शांती पावतली. ताच्या आत्म्याचे वळवळे संपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगनां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यावोन करतलो. देखून हांव उरपंचीक ताचे स्वाधीन करतलो आनी जैताचें इनाम तो पदवेदारां मदें वांटतलो. कित्याक ताणें खुशेन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्यां मदलो एकलो कसो ताका धरलो आनी त्या वेळार सगल्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्यां पासत विनंती करीत आसलो. देवाचें उतर हें. बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सर्वेस्परा हांव तुका शरण येता. म्हाका कदींच लोजी घालूं नाका. तूं प्रमाणे देखून म्हाका निवार
तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, तुजे भायर म्हाका सोडवून ना. सर्वेस्परा विस्वाशी देवा, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूं म्हजो देव, म्हाका काळजोचो उलास. तुज्या हातान आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीट दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, आमी उचारता तो बाबार्थीत सांबाळुया, कारण सरकार खुद देवा उचीत पावला तसलो उत्तम वर्तो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो जेसू देवाचो पूत. आमचे उस्कोतायो ताका लागून आमी तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिन्साच्या ताळण्या कश्टांनी ताका परिक्षा जाली. तो विस्वासान कुरपेच्या सिंहासना लागीं सोरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकूत आनी कुरपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेसून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वांटोवंक जातलो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भक्ती पासत देवान ती आयकली. आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका संपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलेल्यांक सगळ्यांक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. मरोपर्यान खुर्सार मरोपर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो इतिहास. जेजून आपल्या शिसांक सांगाती केड्रोन वालेचे पोलतडी गेलो. थंय एक बाग आसली, तातूंत तो आपल्या शिसां बरोबर भितर सरलो. गातकी जुडासो जागो अडकतालो, कित्याक साबार फावटी जेजू थंय आपल्या शिसां बरोबर वचो. जुदास एक पोलतोन आनी मुखेल याज्ञिकां आनी फारिसेवांनी धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो उजवाड्यो आनी हातयारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगळें जाणू जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हळें, तुमी कोणाक सोदतात? तांणी जबाब दिलो, नाजारेतच्या जेजूक. जेजून तांकां म्हळें, हांव तो. गातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हळें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटल्या. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी कोणाक सोदतात? आनी ताणें म्हळें, नाजारेतच्या जेजूक. जेजून प्रतिपाल केलो, तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हणटोच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचून दी. अशें ताणें म्हणलें तें उतर घडोवन येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिलें तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. सिमांव पेद्रू कडेन एक तोरसाल आसली. ती ताणें भायर काडली आनी परम याज्ञिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. त्या चाकऱ्याचें नांव माल्कू. जेजून पेद्रूक म्हळें, तुजी तोरसाल पोत्यान घाल. बापान म्हाका दिलां तें पात हांव पियोवचो ना. पोलतोणीन तिच्या सरदारान आनी जुदेवांच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साचो परम याज्ञिकाचो सासरो आसलो. परजे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बुद्द दिल्ली तो होच कायफास. सिमांव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस परम याज्ञिकाचे वळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो परम याज्ञिकाच्या आंगणान भितर सरलो. पूण जेजू दारा भायर रावलो. परम याज्ञिकाचे वळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या शिरसान दार राखणे कडेन उतर घालें आनी पेद्रूक भितर काडलो. दार राखणेन पेद्रूक म्हळें,
तुवें ह्या मनशाच्या शिसांतलो न्हय, ताणें म्हळें हांव न्हय. इतलें म्हणसर हिंवस जातालें देखून कळशाचो दोगटो केल्लो ताचे भोंवतणी रावून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रू तांचे सांगाती आसलो आनी शेकतालो. परम याज्ञीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसां आनी शिकोवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून तांकां जबाब दिलो, सत्तेन हांव 20,000 उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगलो जुदेव एकठांय जाता थंय शिकून दिल्या. गुप्ती हांवें कांयच करूंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकलां ताचे लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार. हांवें सांगलां तें ती बरी जाणत. ताणें अशें म्हणना फुडें थंय आसलेल्या एका चौकीदारान जेजूचेर थापट मारलें आनी म्हळें, महायाज्ञिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांगडें जाल्यार ताची गोवाय दी. पूण जोत तर हांव उलयलां तें सारकें कित्याक म्हूण तुवें म्हाका मारताय? तेन्ना हांगासान ताका बांदून कायफास महायाज्ञिकागेर पाठयलो. शिमोन पेद्रू आसून थंय आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हळें, तुवें तांच्या शिसांतलो न्हय? ताणें म्हळें हांव न्हय. परम याज्ञिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हळें, आरे हांवें तुका ताचे बरोबर बागेन पळोवंक ना रे. हो चाकर पेद्रून कान कातरलेलो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनी एक पावट ना म्हळें आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातूच ताणें कायफासागेर थावन जेजूक नितीशाळेन व्हेलो. आपूण वचना जावन पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीशाळेन भितर गेले ना. देखून पिलातान आपुणूच तांचे भायर येवन म्हळें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासले. हांव पिलातान तांकां म्हळें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे समर्थी प्रमाणे ताची नीत करात. जुदेवांनी ताका म्हळें, कोणाचेरूच मरणाचें फर्मण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलेलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान नितीशाळेन गेलो आनी जेजूक आपूण ताणें म्हळें, तूं जुदेवांचो राजा. जेजून प्रतिपाल केलो, हें तूं तुजे सोस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हळें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकांनी मुखेली याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून प्रतिपाल केलो, म्हजें राज्य संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज्य संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातान पडना जावन म्हजे शिपाई सुचतले आसले. पूण म्हजें राज हांगासरलें न्हय. पिलातान ताका म्हळें, म्हणटूच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां स्वताक गोवाय दिवंक. जी कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हळें, स्वत म्हणजे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवा चडशें भायर सरून तांकां म्हळें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना. पूण पास्काच्या सुमयार तुमचे विनवणेक कान दिवंक हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परत बोब मारून म्हळें, हाका न्हय, बाराबासाक सोड. बाराबास म्हणल्यार एक पुंड आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबण मारूंक लायलें. शिपायांनी कांट्यांचो एक मुकुट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबडें आंगलें न्हेसयलें. ते ताचे विशीं येवन म्हणटाले, नोमान जुदेवांचा राजा, आनी ताचे थापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान ताका म्हळें, पळयात, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना म्हूण तुमकां कळोवन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो कांट्यांचो मुखार आनी तें जांबलें आंगलें घालून आसलो तसोच जेजू भायर आयलो. पिलातान ताका म्हळें, पळयात, हो तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल याज्ञिकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली, ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. पिलातान ताका म्हळें, तुमीच ताका व्हरात आनी खुर्सार मारात, कित्याक म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना. जुदेवांनी ताका प्रतिपाल केलो, आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणें ताका मरण फावो, कित्याक तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. हीं उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. परत नितीशाळेन वचून ताणें विचारलें, तूं खंयचो? आनी पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासत पिलातान ताका म्हळें, तूं म्हजे कडेन उलयनाय. तुका सोडूंक आनी तुका खुर्सार मारूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकळय? जेजून ताका प्रतिपाल केलो,
ती तुका वैत थावन दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातांत दिला ताका उदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घडये मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण जुदेवांनी बोब मारली, ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं सेजाराचो इश्ट न्हय, आपूण रासा म्हणटा तो मनीस सेजाराचो दुस्मान. पिलातांनी उतरां आयकलीं तेन्ना ताणें जेजूक भायर हाडलो आनी चेरे बोंद्री हेब्रेव भाशेन गाबाता म्हणटा ते सुवातेर आपूण निती सोदरेक बसलो. तो दीस पास्कांचो तयारेचो दीस आसलो. सुमार 2 पार जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हळें, पळयात हो आसा तुमचो राजा. ते आड्डूंक लागले, ताका नाच कोर, ताका नाच कोर, ताका कुर्सार मार. पिलातान ताका म्हळें, तुमच्या राजाक हांव कुर्सार मारूं? मुखेल याज्ञिकांनी जबाब दिलो, सेजारा बगर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका कुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक तांचे ताब्यान केलो. तांणी जेजूक व्हरून धरून व्हेलो आनी तो आपलो खुरीस घेवन कोर्टाच्या मुळ्या जाग्यार वचूंक गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हिब्रे भाशेन गोल्गोथा. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगां तांणी खुर्सांकीर लायले, जेजूक मदें आनी त्या दोगांक ताचे एके कुशीक. पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो खुर्सा वयर घालो. ताचेर अशें बरयलेलें आसलें, नाजारेतकार जेजू, जुदेवांचो राजा. जेजू खुर्सार मारलो ती सुवातेर शारा लागीं आसली देखून जायत्या जुदेवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हिब्रेव, लातीन आनी ग्रीक भासांनी बरयलेलो. तेन्ना जुदेवांनी मुखेल याज्ञिकांनी पिलाताक म्हळें, जुदेवांचो राजो असो बरो नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटा अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजू खुर्सार किल्लाय तो शिपायांनी ताचे आंग वस्त्रां घेतलीं आनी ताचे 4 वांटे केले, 2 शिपायांक 1 वांटो. तशेंच ताचें आंगलें घेतलें. आंगल्याक शिवण नासली, तें वयर तावन सकयल एक सारकें विणलोलें. त्या पासत तांणी एकामेकाक म्हळें, आमी तें पिसचें न्हय, पूण सोद्दी घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे परी पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां घडोवन आयलीं. तांणी म्हजीं आंगवस्त्रां आपणा मदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगल्याचेर सर्ती घाल्यो. अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या खुर्साची ताची आवय, ताची आवयची भयण क्लियोफासाची पतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयकान तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तुरी, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. त्या वेळार थावन शिसान ताका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळें सोंपातलें म्हूण जाणू जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन कोरें जावचे खातीर जेजून म्हळें, म्हाका तान लागल्या. शिरकान भरलेलें 2 दूल थंय आसलें. तांणी शिरकान बुडयलेलें आनी कोलंबें बडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाखलो तेन्ना जेजून म्हळें, सोंपलें. आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. तो तयारेचो दीस आसलो आनी किरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलेलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी खुर्सार उराना जावंक ताचे पांय मोडचे आनी ताच्यो कुडी काडून वच्च्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर खुर्सार मारलेल्यांचे पयल्याचे तशें दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले. पूण जेजूसी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नान. पूण एका शिपायान एक भालो घेवन ताची कूस विकली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणेंच, तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवायकी दिल्या. ताची गोवायकी खोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एक कूण आड मोडची नान. हें उतर खरें जावचें पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पूण पुस्तक अशेंय म्हणटा, आसपास विदलेल्यान तीं पळयतलीं. हाचे उपरांत आरेमियाताचो जेजूचो सीस पूण जुदेवांचे भिरांतीन गुप्तीं रावलोलो आनी जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागलें. पिलातान रोजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली आनी निकोदेम जेजूशी पयलीं रातचो आयलोलो तो सुमार 100 रात गोंद्रोसाची आनी मुसांबराची मिसळणी घेवन आयलो.
ताणी जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवांचे निकिबणीचे रिती प्रमाणे परमळ लावन ती ओलेनी गुटलायली. ताका खुर्सार मारलेलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेन आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली. तो जुदेवांचो तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून ताणें जेजूक थंय घालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी जेजू विशीं देवाचो चाकर कशे परी आसता तें आमी पळयता. खुर्साचे वाटेर जेजूक सोबिताय ना, सुरूपाय ना, कोण ताची पर्वा करिना, कोणूच ताका लेखिना. हें सगळें जेजूक कोश सोंसचें पडलें आमच्या पातकां खातीर. ताणें आमची पातकां आपणाचेर घेतलीं. देवा बापा दुसरें वाचप आमकां सांगता की जेजू देवा बापाक खालतो रावलो आनी जेजू जालो आमचे सोडवणेचें कारण. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता कशे परी देवा बापा सवें खालतेपण जेजू आमकां दाखयता, देवा बापाची खोशी करता. आमी जेजू भाशेन देवा सवें खालती रावुया. आमी जेजू भाशेन देवाची खोशी करुया. आमी जेजू भाशेन आमच्या जिविताचें समर्पण करुया. आमेन. क्रिस्त्या भाव भयणीनो, देवाचे पवित्र सोबे पासत प्रार्थुया. आखे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सोबेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक थांबोन आसतना वाखाणच्याक तांणी आमची जीण सवस्कायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. सर्वोद्वेदारा शासनाच्या देवा, जेजू सवें तुवें सगळ्या राष्ट्रांक तुजी मोहिमा उगडापी केली. आखे पृथ्वीर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेक बावर्थान सदांतीर करून दवर आनी तुजे काकुतीन सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आतां आमी मागुया आमच्या फ्रांसीस भाग्यवंत बापा पासत दोन दुतांच्या वर्गान आख्खे पवित्र सोबेचो बापूय आनी गवंडी सावन देवान ताका विंचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विस्वाशीपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे खुशे प्रमाणे देवाची पोरसां चलोवंक ताका उजवाड आनी कुडी आत्म्याची गोठाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. अगणीत सांगवेच्यान चड बलिश्ट देवा, भाग्यवंत पेद्रूचेर आनी ताच्या फाटल्यान येतल्या दर एकल्याक भाग्यवंत बापाचेर आख्खे पवित्र सोबेची बारादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्याय. आमच्या भाग्यवंत बापान आपल्या सांगवेच्या उतरान आनी पोरचोलीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णनायेचे वाटेन चलोवंक पवित्र सोबेच्या तारवाचेर उप्रासलेलें वाडोलां मोडें दिरादेक तांड्या बोडवी वरी थिरायेन वेरें दवरून ताका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवंडी कसो सगळ्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी चोरोवंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी धिरान ताका बोर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मागुया आमी चड दोन मुळयारां वर्गां आनी बावळट्यां पासत आमच्या दोन दोक्षांक आनी सोमेस दोन दोक्षांक याज्ञिकांक प्रधान सेवकांक आनी चड दोन मुळयारांक सगळ्या बावळट्यां बरोबर राख आनी सांबाळ म्हूण बाबा लागीं मागुया. सर्वोद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी हुतात्कूट तूं पवित्र कोत्ताय, चलयताय आनी वाडयताय. एक उद्यात कुडीच्या सांद्या पासत म्हणजे आमा समेस्तां पासत
आमी मागणें कोत्ता तें तूं दोयेन आयक। आमच्या सोण एकल्याच्यार आपोवण्या प्रमाणे तुजी साकरी विस्वाशीपणी करूंक आमकां कृपा दी। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। आतां आमी मागुया आमी आमच्या क्रिस्ती धर्माच्या 9 शिसां पासत। भावार्थ्याची स्वता मनान आनी काळजान घेवंक तांकां आयती कोरबून आनी पवित्र स्नाना वरवीं तांची सोड पातकां भोगसून आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक तांकां एकवटाय म्हूण आमच्या दोयाळ बापा लागीं मागुया। सोड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा तुजी पवित्र सोबेक सदांच नवीं भुरगीं दिवन तिका तूं फळां बरीत कोत्ताय। पवित्र स्नान घेवंक तयार जाल्ल्या आमच्या 9 शिसांचें गिन्यान भूस वाडाय आनी ताचो बाबाट चोडय आनी पवित्र स्नानाचे सोडीन नवो जल्म दिवन तांकांय तुज्या आपणायलेली भुरगीं कोड म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। मागुया आमी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचेर बाबाट ठेवतात त्या आमच्या सोड भावा भयणी पासत काळजान आनी कोडणीन स्वत सोदूंक तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगाता तांकांय सगल्यांक आपले एकेच पवित्र सोबेन एकठांय कर आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया। सोड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा शिंपडलेल्यांक तूं एकठांय कोत्ताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय। तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी दोयाळ दिसकाल आनी एकाच पवित्र स्नानान तुका भेटयलेल्या सोमेस्तांचो एकवट एकाचो खंड बाबार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कोर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। आतां आमी मागुया आमी आमच्या जुदेव भाव भयणां पासत देवाची विंचुलोली पोरसी जावन ताणें सोड पोरसां मदें देवाचें उतर पयलें आयकलें आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केलो। तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगान वाडोवंक आनी करार केल्ल्या देवाचें विस्वाशीपण ओळखून ताका विस्वाशी रावूंक आनी तांच्यो भासावण्यो संपूर्णयेन भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया। सर्वेस्परा सासणाच्या देवा अब्रामाक आनी ताचे संस्थीक तुवें भासावण्यो केल्यो देखून विस्वासान आमी तुका हें प्रार्थन कोत्ता पुर्वीं तुवें तुजी करून घेतलेले पोरचेक भासायलेल्या सोडवंडाराक ओळखूंक आनी ताचे वरवीं भासायलेलें दायज भोगूंक पावय ह्या आमचें मागणें दोयेन आयकून घे जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। मागुया आमी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवंडार म्हूण ओळखूंक घेनान तांचे पासत। देवान निमळेल्या एकाच सोडवंडाराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट धरूंक पवित्र आत्म्याचो उसवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया। सोड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा संवसारांत हिशोब नासलेलो लोक वचून जेजूचेर बाबाट दवरिनान तांकां सगल्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदून कृपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय। तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान एकवटाय तुका ओळखूंक आनी तुज्या देवीक जिविताचे गूट संपूर्णयेन समजून घेवंक आमची ताण वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कोर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। आतां आमी मागुया आमी देवाक ओळखोनान त्या मनशां पासत खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खूद जिव्या देवाशी पावोवंक तांकां कृपा दी म्हूण आमच्या बापा लागीं मागुया। सोड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोमेस मनशांनी तुका अत्रेकून सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटोच दादोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचल्याय। क्रिस्ती लोकाच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुजो दोयाळ मोग ओळखूंक आनी अशें सगळ्या आडखडींचे जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी। हे परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या सोमेस्तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगल्यांक दादोशी कोर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। मागुया आमी दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्यां पासत देवाचे खुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी हे भाशेन चड देशांनी खरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो खुश्यो गोट कर म्हूण बापा लागीं मागुया। चड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा चड मनशांची काळजां आनी चड लोकांचे हक तुज्या हातान आसात। दर एका देशाच्या राजकारण्यांत
राजकारभाऱ्यांचेर तुजी दोळ्याळ दीस घाल. तुजे कुरपेन तांच्या राजकारभाऱ्या खाल देसान लोकांक शांती समाधानाचो आसोर गावूंक सोर वाटांनी गांवचें सुदारण जावं आनी समेस्तांक आपल्या धर्मा प्रमाणे जियोंक सोत्या होप मेळूं. हें आमचें मागणें बरेपणान आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मागुया आमी सगळ्याक पसरलेल्या कोरोना पिडेंत आसलेल्या पासत आनी हे पिडेचे परिणाम भोगतेल्या पासत देवा बापान पिडेंत आसलेल्यांक परतून बरी भलायकी दिवंक, ह्या पिडेवंतांचो परामोस करतल्यांक घोटाय दिवंक, फामिलींक बुजवण दिवंक आनी हे पिडे वरवीं मरतल्यांक सुर्गीचें सूख दिवंक. देवा लागीं मागुया. सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं जावन आसाय आमचे ओस्कोतायेचो तेंको सगळ्याक पसरलेल्या कोरोना पिडेंत आसलेल्या आमच्या भाव भयणींक तुजी काकूट दाखय. ह्या पिडेवंतांची दूख उणी कर, तांचो परामोस करतल्यांक घोटाय दी. हे कोरोना पिडेक लागून मेल्यान तांकां सुर्गीचें सूख फावो कर आनी ह्या तळमळाच्या काळांत तुजे काकुतीच्या मोगान आमकां बुजवण दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी मागुया. आमी तोरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत मनशाची मनां सगळ्या अस्कोतांतली निवार म्हूण, पातक्यांक देंवचाराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हूण, सोड तोरांचो सांकळी आनी बांदपास तोडून उडय म्हूण, बुकेल्ल्यांक जेवण खाण पिडेस्तांक भलायकी आनी कोयद्यांक सुटका दी म्हूण, पयणाऱ्यांक वाटेर राख म्हूण, परदेशांक आपआपल्या मायगांवांत आनी मरणाचे तोडणीर आसलेल्यांक सरकाराच्यान पावय म्हूण. सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, दुखेस्तांची तूं बुजवण, कोश्टवतेल्यांची तूं घोटाय. चड तरेच्या कोश्टां विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्यांक कान दी आनी तांच्या गोरजांनी तांकां पाव. अशें तुजे दोयाळायेची कोनवाळ्या बापाच्या काळजाची कडसाण साकूंक बुजवण आनी संतोश ती भोगूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. लाकूड ताचेर संवसाराचो सोरभोंडारूम कोला. हे ताका नमस्कार करुया. हे ताका नमस्कार करुया. Cursace lancud tacer sonsarazzo sormondarum cola. Ye attacano moscar coruya. Ye attacano moscar coruya.
e cursa celangkur tacir sarato sorbondarum kola e atakano moskar koruya e atakano moskar koruya Jesus doyal somya tuja kursa bukar jivo bavart dorun sastang podun rautau ani tuja pobis punor jibon ponang vakane cheyengit upkar aton gaitao tuja kursa klagun ake pritverata devlos orgasontos devlos orgasontos mogalam to devbab amchi kakut koru ani amka soglyang kurpe nashirvado aplo mukha pursol amcher fankonata amkan doyadako amkan doyadako ya kursa chamoy donar ekuri sasa ubo Costano ceto poler coso Aumogui tia cursato Sui mogar Gesù amato Patya katir pran Diung Paolo Autia cursa tomog cortolo mojaina mang pavoitolo tia cursa kau vengo etolo mojaina mang bodol tolo ya purvilia cursac visvaci rautolo los duxontos san boctolo tenaec diceki tacha sorgi chakaran sasnangono dazzo Baghetolo Autia cursa tomo curtolo Mojaina mang pavoitolo Tia cursa kau vengo itolo Mojaina mag podol
आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडपणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन म्हज्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडीक मोचें तारण कर. क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दादोस कर. नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड कोरात. तूं बऱ्या जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कदींच दिवं नाका. प्रार्थुया. सोडपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या बागेवून मरना आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं आमा मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कोणवाळायेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटान वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची नवी चाल सदांच तुका मानता तशी मानून हाडूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. मोगाचो देव बक्षिता सगल्या तुज्या वायटाक गुणाचे ओपतिता. ओतम्या म्हज्या खालसांतान देवाचे उपकार आठोय. ओतम्या म्हज्या खालसांतान देवाचे
तुझे खोरेस देण्यानी बोरी त्वेथा जीवनो बोळ नोवे तोरणी पिराय पडती था